माय मोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवयाच्यो हेडलायन्स. म्हापसा मरोड रस्त्या कुशीचो कोयर नगरपालिकेन निवळ करूंक नाशिल्ल्यान लोकांक सोंसचो पडटा बुरसो वाज. वाठारांत वाडू येता दुयेंसां, थळाव्यांनी उक्तायला हुस्को. कुडतरी मनयली हांडी खुर्साचे फेस्त व्हडा उमेदीन. लोकांनी मोठ्या संख्येन हजेरी लावन खुर्साचे घेतले बेसाव. गार्डन एंजल एसीन गिरदोळी एसीक 9-8 अशा गोल फरकान हारोवन मेळयले घसघशीत जैत. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयांत कोयराच्यो कागाळी दीस पट्टे वाडत आसात. म्हापसा मरोड रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा. म्हापसा नगरपालिकेन कोयर एकठांय करूंक नाशिल्ल्यान लोकांक ह्या बुरशा वासाक लागून नाक धापून वचचें पडटा खंय. तशेंच वाठारांत दुयेंस वाडपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. सध्या मी आसा मरोड म्हापसा वाठारान. हांगा मड्डार म्हणटा. तुम्ही हांगा म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता कितली गार्बेज हांगा रस्त्या कुशीक पातळिल्ली आसा पळय ती. कितलेशेच दीस जाले ही गार्बेज हांगा अशीच पडून आसा. आजूय मेरेन म्युनिसिपालिटीन ही गार्बेज हांगा क्लीन केल्ली ना. पावसान खंय तरी ही गार्बेज हांगा कुसता आणि आमी हांगा पळोवपाक शकता इतलो घाण वास येता. 2 मिनटां हांगा उबे रावपाक शकना. कितलेशेच दीस जाले अशीच पडून आसा ही गार्बेज हांगा. सो म्युनिसिपालिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन ही जी गार्बेज आसा ही क्लीन करपाची अत्यंत गरज आसा. बिकॉज आयज आमी पळयतात म्हापशान खूब कडेन अशेच ब्लॅक स्पॉट्स जाल्लेले आसा आणि ही गार्बेज क्लीन केल्ली वचना आणि वयता थंय ही घाण हांगा पातळिल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन ही जी गार्बेज हांगा मड्डार पडलेली आसा रस्त्या कुशीक ती क्लीन करपाची गरज आसा. तशीच आमी हांगा पळोवपाक शकता सायडीक शेतां आसा आणि सगळी गार्बेज जी आसा ही शेतांनी पाविल्ली आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन ही जी गार्बेज हांगा रस्त्या कुशीक पातळिल्ली आसा, जी घाण हांगा पातळिल्ली आसा ती क्लीन करपाची गरज आसा. हांगा एक इशू आसा की हांगा कचरो जो इतको उडयता हांगासर तो कोण उडयता. हे सगळे भायले हॉटेलकार, सगळे आमचे वाडे भायले लोक येवन हांगा कचरो उडयता आणि केन्ना क्लीन झप करून येयना, मुन्सिपालिटी येयना करपाक. आतां पळय इतको कचरो उरला, हो कितले दीस आसलो कचरो. कोणाक कितें जावंक हा दुयेंस बियेंस हांगा पळयात मातशें लक्ष घालात हांगासर. कित्याक आमकां हांगा भुरगीं बाळां आमची भोंवतात, बरें जायना हें पळोवपाक. लोक हांगा भोंवतात मटर हे दिसा म्हणजे आमकां घाण कशें दिसता न्हय, बरें दिसना न्हय. म्हणजे मुन्सिपालिटीन पळोवपाचें लक्ष घालपाचें हेचेर म्हणजे क्लीन करून घेवपाचें. कितको आहा तो पळय कचरो आसा हांगासर. घाण एकदम पडले सकयल शेतांनी बाटल्यो हे ते बियरच्यो बाटल्यो हे ते उडयतात. अशें लक्ष घालपाचें मुन्सिपालिटीन हांगासर. म्हाका सांग केन्नाच्यान अशें हांगा पडलेलें आसा? हे डेलीच आहा हे चल्ला. सकाळचो कचरो खंय काडलो बसलो रातचो फूल जाता. भायले हॉटेलकार येतात हांगा उडयतात. पण रातच्या हांगा कॅमेरा घाला कितें पळयात. भायले लोक उडोवंक दिवंक फावना हांगासर न्हू. म्हाका सांग म्युनिसिपालिटी कलेक्शन करता एवरी डे? केन्ना येता केन्ना केन्ना येयना ते मग उरता तूं मागीर न्हू. चडशे तर पळोवंक ना आमी ते. केन्ना येतात ते 8 दिसांनी येयले जाल्यार 8 दिसांनी हे येतात ते. सो म्हणटा तुवें हाडटा भायले लोक उडयता? भायले लोक सगळो हॉटेलाचो कचरो भायलो कालांक उडतो सगळो कचरो येता. आमी तुका दोळ्यांनी पळयला, आमी कितके व्हिडिओ काडलेले. कोण लक्ष घालीत ना न्हू. कितें करतले. तुम्ही म्युनिसिपालिटीक बीन सांगलेले? म्युनिसिपालिटी आमी सांगले आमचे कोण फ्रेंड्स तांकां सांगलेले करा म्हणून. सुकिराकूय सांगलेले आमी करून घे म्हणून. तो हांव करता म्हणटा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो.
काणकोणा 1 सप्टेंबराक रानभाजी महोत्सव जावपाचो आसा। मुखेलपणान पावसाच्या हंगामात मेळपी विंगड रानटी खावपाक योग्य भाजयो दाखोवपी रानभाजी ह्या महोत्सवाक आसतली। पत्रकार परिशदेंतल्यान सभापती रमेश तवडकारान पुराय माहिती दिल्या। पळयात। बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशन आणि गोवा बायोडायव्हर्सिटी आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हाच्या माध्यमांतल्यान आम्ही रानचे पातळीवेळो रानभाजी फेस्टिवल आयोजन करता आणि ताची माहिती तुमकां सगळ्यांक मेळची, गोंयभरांत मेळची त्या दृश्टीन हाची पत्रिका परिशद घेतली। फाटल्या वर्साक आमी तालुका पातळीचेर रानभाजी फेस्टिवल घेतिलो। तुमच्या भितरले अनेक पत्रकार भाव त्या फेस्टिवलाक बसी आशिल्ले आणि हो एक दिसाचो फेस्टिवल आमी काणकोण म्हालांत की काणकोणच्या बस स्टँडाचेर आयोजन केलो आणि ह्या फेस्टिवलाक जो एक उत्साह जोश आमी काणकोणचे पयलो पत्रकार बंधू मध्ये पयलो, विशेष करून वेगवेगळ्या गोंयभरांतले आयिल्ले जे प्रतिनिधी आसा तांचे मध्ये पयलो आणि लागीं सादारणशो 42 भाजयो वेगवेगळ्या प्रकारच्यो भाजयो रानांतल्यो भाजयो आमकां थंय पळोवपाक मेळ्ळ्यो, ताजे खावपाक मेळ्ळ्यो, ताजें प्रिपरेशन हे सगळ्या प्रकारची माहिती आमकां थंय मेळ्ळी आणि तातूंतल्यानच आमकां एक कल्पना आयली आणि खुबश्या लोकां कडच्यान सजेशन आयलें। बायोडायव्हर्सिटीचे मेंबर सेक्रेटरी सर्व कामाक काय दिसलें, आमचे सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी मंत्री अलेक्स शेखेराक तांकांय दिसलें, आमच्या एग्रीकल्चर खात्या कडेन उलयना फुडें तांकांय दिसलें आणि हो फेस्टिवल राज्य लेवलाचेर जावचो ह्या दृश्टीकोनांतल्यान प्रयत्न सुरू जालो आणि तें आयोजन आमी आजच्या घडये फाटल्या म्हयनेभरान लागले आसा आणि हो फेस्टिवल आमी 27 ऑगस्ट दिसाक आमी फायनल केल्लो आसा आणि त्या दृश्टीकोनांतल्यान सगळी तयारी सुरू जाली। तातूंतले एक विशेष जे कन्सेप्ट जी आसा न्ही ते लोकां समोर येवचें आनी रानभाजी फेस्टिवल हो कित्याक करता हो ताचें म्हत्व कितें आसा तें म्हाका दिसता समज गोंयच्या जनते समोर येवपाची गरज आसा। आमी जर एक 50-100 वर्सां जर फाटीं गेले आसत तर जायत आज ज्यो आमकां बाजारांनी वेगवेगळे पेस्टिसायड मारिल्ल्यो भाजयो ज्यो मेळटा त्यो 50-100 वर्सां पयलें नासताल्यो। गांवांतले स्वयंसेवक गट आसात, सेल्फ हेल्प ग्रूप जे आसा ह्या ग्रुपाक सांगलें की तुमी वेगवेगळे जे इन्ग्रेडियंट घालून जे आसा जी भाजी जे स्वादिश्ट टेस्ट करता ताजें प्रिपरेशन तुमी करून हाडचें आणि जेणे करून त्या भाजयेची स्वाद टेस्ट जी आसा ती लोकां पर्यंत पावची आणि त्या दृश्टीकोनांतल्यान त्या फेस्टिवलाक जो लागीं 150 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा किंवा शाळा जे आसा आपलें प्रिपरेशन करून त्या महोत्सवाक घेवन येतले आणि ताचो आस्वाद आमकां सगळ्या गोंयकारांक आमकां घेवपाक मेळटलो आणि त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी विचार केलो। तातूंत तिसरो जो अत्यंत म्हत्वाचो भाग जो आसा शाळेंत जे आज जे भुरगे वता तांकां ह्या भाजये संदर्भात ज्ञान ना की आज आमचे पालकांक सुद्दां अनेक वेळाचेर आमकां वेळ ना ते आमी फास्ट फूड आमी डब्याक घालून धाडटा, टिफिनाक घालून धाडटा, त्यामुळे एक अर्थान भुरग्यांक सुद्दां त्या भाजयेच्या संदर्भात म्हत्व कळचें आणि त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी अनेक शाळांक तातूंत इन्वॉल्व केल्ले आसा आणि आज म्हाका दिसता म्हाका खूब आनंद जाता आमी असो एक पयल्याच फावटी प्रयत्न केलो गोंयभरांतल्यो सिलेक्टेड 100 शाळा आमी भाजयेचे म्हत्व सांगणारे पथनाट्य आसा प्ले जे आसा त्या शाळांनी सादर आमी करपाचो प्रयत्न सुरू आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार। लायन्स क्लब रिजनल एक्स डिस्ट्रिक्ट 317B बियॉन्ड बॉर्डर्स महिला शक्ती अभियान गोवा नॅशनल ह्युमन रायट्स काउन्सिल इनर व्हील वास्को द गामा हांच्या जोड पालवान भारतात बायलांचे सुरक्षे खातीर एक चाराचो संबंध म्हण ब्लॅक बँड सायलंट मार्च जालो।
MES कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय सांकवाळ येथे बिट्स पिलानी KK बिर्ला गोवा कॅम्पस सांकवाळ मेरेन हो मार्च जालो. एक दो रेबिश को फेंक दो. एक दो रेबिश को फेंक दो. नारी शक्ति जिंदाबाद. Justice. We want justice. We want safety. We want safety. We want safety. We want safety. Safety. Safety for women. Safety for a girl. Safety for a child. It is really shocking. On Independence Day also, Tej Ratik, one girl was been killed, raped and killed. It's really shocking that it is happening in India. We have no safety. Our girls have no safety. A woman is not safe. It's your own sister. It's your own. You come from a woman's womb, and still you're killing. You're trying to rape a girl. How could you be so rude after coming from a woman's womb? You don't know what is the safety of a woman. You don't know how to take care of a woman. First of all, I think so we must educate our sons. A woman should educate her son so that he does not do such incident again in future. And also, we must, whoever does even a molestation should be actually given a highest penalty. Even a smallest crime of even molestation should be given a highest penalty of being putting to death. I feel that is the only remedy for this. Then only there will be no rape cases in India and in the world. We are gathered here to show our solidarity for the incident that has happened in Kolkata and many places in several other places in India, and it's keeping on happening. Right from it started from Nirbhaya in 2012, and now in 2017 in Nirbhaya 1, then Nirbhaya 2. It's just going on 4, 5, 6, and this will again be named like this. So we want justice. We want justice so that women can independently move about everywhere. We want a little bit now. Just some days we celebrated independence. So that independence is not there for women. We cannot just move about anywhere exactly. So we want to voice out, and we want to reach the parliament that they should not delay the procedures for that, and arrest those people or hang them so that it should not happen again. आम्ही कलकत्ताक जे पळय रेप केस जाल्या ते रेप केसीक अगेन्स्ट प्रोटेस्ट करपाक आमी एकठांय जाले सगळे विथ ऑल द अदर ग्रुप्स. And the only thing I want to say is that when a woman says no, it means no. And I would like to tell all the mothers that we need to educate our sons. And they need to know the repercussion of such cases, because if they don't understand what they are doing today, then definitely they will not have any pain for what a lady is going through and what the family is going through. So it is our duty to teach each. Not only the female should be held back from going out, but the guys, the boys should be made to understand that it is enough now and we will not keep quiet. Where you go, whether it be workplace or anywhere, students and the women are really tortured, molested, raped, because the perpetrators of this law are never getting convictions. And there are it should not be that we are only fighting for justice, because justice delayed is justice denied. And if possible, hang them so that it sets a good example to the others who are planning to create such heinous crime. This is a very sad state of affairs of our country. I appeal to the government, please book the culprits and see that justice is done. The family has lost the girl, but let no more daughters be lost on this beautiful country of ours. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. बुधवारा कुडतरी वाठारात हांडी खुर्साचे फेस्त व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयले. लोकांनी तशेंच शेतकारांनी मोठ्या संख्येन हजेरी लावन खुर्साचे बेसाव घेतले. पळयात ते खीण.
सगळ्यांक तुमकां एक खुशालकायेची आनी उर्बेभरीत आनी जायती बेसांवांनी भरलेली हांडी हुर्साची परब तुमकां आवडेता. एवरी इयर वर्सां वर्सां आमी 20 तारखेर हांडी हुर्सा परब कोत्ताय, हांडी बांदताय. हांडी बांदप म्हणल्यार आमगे तोड्याचें उदक हाडप आमगे वांयगणाक आनी वांयगणां हें करून आमी दुसरी पिकावड काडपाक आशेन रावताय. अशें करून सगळे गांवांनी तोडी आहाय, न्हानी सगळे गोंयांत जाणटेल्यांनी पुर्वजांनी करून दवरलो तोडी आहाय. पूण आतां सस्तेन दुडवां अशें लोप दोन ही तोडी पाड घायलें. जायत तोडी पाड पडले आनी पाड घातली ती आमी लोकांनू घातली. हांव मागोता लोकांनी ही तोडी बांदीची सांबाळची. कित्याक गो हे तोड्याचे उदका लागून सगलो बांयचो सगल्याचो आख्या गांवचो उदकाचो वॉटर टेबल म्हणटाय ताका वॉटर टेबल मेंटेन जाता. आतां आमगेले आमी मेंटेन कोत्ताय, आमी तोडे बांदताय. हे हुर्साको लोक येता जायतो आंगवण करपाक आंगवण मागपाक आपल्या पासत जायत भाशेन इंटेन्शनान येता लोक. जावं हुंचो धर्म म्हणना आनी हुंचे रिलीजना म्हणना आनी तो लोक येता मागोता आनी चडशे लोकां फाव जाता. तो लोक मागीर पोत्तो आपल्यागे कितें एक मोगा बॅट अशी हाडून दिता, थोडे कॅश हाडून दिताय, थोडे जेवण घाताय आनी अशें आमगेलें चलता. आनी हे पयशे येताय ते देखून आमी अशें करून गरजेवंतांक आदार कोत्ताय. कोण दुयेंत आसल्यार ताका आदार कोत्ताय, खूंय इस्कलांक आदार कोत्ताय आनी आमी आदार कोत्ता सणो हुंयचो धर्म जात काय ते आमकां कांय लागना. आमी सगळ्या एकवटान आमगे ही परब चलता. हें ट्रेडिशन आमकां आमगे जाणटेल्यान करून दवरलां. ही परंपरा आमकां जाणटेल्यान करून दवरलां आनी आमगे तोडे ही शेतां माणूस बांद हो सगलो आमगे जाणटेल्यांगे दायज. कित्याक हे जाणटेल्यान करून आमगे सगळे कुटुंब आमी पोसले हेजेर. चुट्टां मोडपाची चुट्टी मोडपा म्हणचे लोक इंटेन्शन घेवन येता. आतां कोणूय एक इंटेन्शन घेवन येयलो आपल्यागे सिरियसे पासत तेगे आमी बुरोवन घेयनाय. तेगे इंटेन्शनान ते एक चुट्टी होल्ड घाताय. तेगे इंटेन्शनान एक चुट्टी तो मोडटाय. ते चुट्टी एक होल्डाक एक आमचे बाबा एक नमान मरी आमी तेगे इंटेन्शनान मागताय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली. गार्डन एंजल एसीन गिरदोळी एसीक 9-8 अशा गोल फरकान हारायलो. दोनूय पंगडांमदी रोमांचक खेळ रंगलो. काना बानावले स्पोर्टिंग असोसिएशनान ही फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. दोनूय पंगडांमदी अटीतटीची लढत चालू आशिल्ली. बानावलेच्या सेंट जॉन दी बाप्तिस्ता फुटबॉल खेळा मळार ही सर्त रंगली. गार्डन एंजल एसीन 9-8 अशा गोल फरकान जैतिवंत जावन 45व्या काना बानावले आंतरगाव फुटबॉल सर्तीच्या फायनलीत सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर.
गोंयांत कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडटलो. शेनवार मेरेन IMDन येल्लो अलर्ट जारी केला. कांय वाठारांनी नितळ मळब जाल्यार कांय कडेन दमट हवामान आसतले. जायत्या वाठारांनी कमी चड पावस पडपाची शक्यताय आसा, जाल्यार कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस पडूं येता. आयचे चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरूं येता. 24 ऑगस्ट मेरेन येल्लो अलर्ट. गोंयांत पावसाची शक्यताय. नितळ मळब आनी दमट हवामानाचो मेळ. बुधवारचे तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी 26 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमाऱ्यांक शिटकावणी जारी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसता.